नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन अदिती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करतात. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. बाळासाहेब प्रस्तावित जेटी प्रकल्पाक भोमाच्या ग्रामसभेत जालो खर विरोध. प्रकल्पाचो ह्या वाठाराचेर जावपी परिणामांविशीं गांवकारांनी उक्तायला हुस्को. भोमा पंचायतीनूय जेटीक दिलो न्हयकार. राज्यात गवेरेड्यांचेर आयला सांवार. रेवण्या मानशेन गवेरेड्यान एका 45 वर्साच्या बायलेचेर केलो जीवघेणा हल्लो. हल्ल्यात बायल जाल्या जखमी. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष बदलपाचो निर्णय घेतला हायकमांडान. प्रदेशाध्यक्ष बदलपाविशीं फाटले कितलेशेच दीस सुरू आशिल्ली चर्चा काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरेन केले स्पश्ट. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे केंद्रीय कार्यकारी बसकेच्या अंतर्गत वाद आता येवपाक लागल्यात मुखार. आमदार वेरेशाचेर कारवाय फुडल्या बसके मेरेन स्थगीत. तिसऱ्या जिल्ह्याचे मुखेल कार्यालय स्थापन करचे कुडचणे. केप्यां ना कसलीच उदरगत. लोकांनी वेगळी मागणी करपाची ना गरज. सरकारान थारावचे सरळ, मागता दत्तराज राऊत देसाय. आणि गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन नवे संयोजक केले जाहीर. हिमांशू तिवरेकर सोशल मीडिया खात्याचो संयोजक, ग्लेन काब्राल कुमारजुवे ब्लॉक काँग्रेस समितीचो संयोजक जाल्यार सूर्यकांत गावडे साखळे ब्लॉक काँग्रेस समितीचो संयोजक म्हणून केल्या नेमणूक. आता खबरो विस्तारान. बाणस्तारी हांगा प्रस्तावित जेटी प्रकल्पाक भोमा ग्रामसभेत खर विरोध जाला. ह्या प्रकल्पाचो ह्या वाठाराचेर जावपी परिणामांविशीं गांवकारांनी हुस्को उक्तायला आनी भोमा पंचायतीनूय हे जेटी खातीर परवानगी दिवंक ना अशें स्पश्ट केलें. हाचे भायर रस्तो रुंद करप, बेकायदेशीर वेवसायांचेर कारवाय करप आनी हेर विशय चर्चेक आयले. पळयात. बोमा ग्रामसभेत बाणस्तारी न्हंयचे देगेर प्रस्तावीत जेटी प्रकल्पा आड गांवकारांनी एकवटीत भुमिका घेतली. सरकार ह्या वाठारात जेटी बांदपाचो विचार करता म्हणून थळाव्या नागरिकां मदीं भंय आनी चिंतेचें वातावरण आसा असो उल्लेख ग्रामसभेत जाल्लो. ह्या वेळार प्रस्तावीत जेटी प्रकल्पा खातीर कसलीच परवानगी दिवंक ना अशें भोमा पंचायतीन स्पश्ट केलें. गांवच्या लोकांनी पयलीं प्रलंबीत आशिल्ले प्रस्न सुटावे करचे अशी मागणी केली. खास करून रस्तो रुंद करपाचो प्रस्न अजून सुटावो जावंक ना अशी नाराजगी नागरिकांनी उक्तायली. तशेंच वाठारांत हर्स फॅन सुविधा नाशिल्ल्यान बेगोबेग उपलब्ध करून दिवपाची मागणी थळाव्यांनी केली. वाठारांत चलपी बेकायदेशीर वेवसायांचेरय कारवाय करपाची मागणी ग्रामसभेत जाली. हे बाबतीत योग्य पावलां उबारतले अशें पंचायतीन सांगलें. ते भायर नागरिकांनी पंचायती कडेन केल्ल्या कागाळी आनी मागण्यांक वेळार जाप कित्याक मेळना हाचेरय प्रस्न उप्रासले. पंचायती कडल्यान चड जापसालदारकी आनी पारदर्शकता मेळटली अशी अपेक्षा गांवकारांनी उक्तायल्या. जातले आनी पी आयक लेटर करतले with along with police force आनी पी आयक घेवन आनी सगळे ऑल पंच मेंबर. जे मुस्लिमां जी जी इलिगल एक्टिविटीज कितें चलता अशें आमी ग्रामस्थान आयज मांडल्या, ती आमी 100% सॉल्व करपाक ट्राय करता. ते कोणता ते ड्रग्साचे एक्टिविटी चलता थंयसर, रेप चलता अशें आमी पेपरारूय आयकता आनी अननेसेसरी आमचे भोव म्हणकोण पंचायतीचें नांव पिड्यार जाता. ते रेंटेड लोक रावता आनी ते भायले मे बी बांगलादेशाचे आसूंक शकता, म्हणजे कोण सांगूंक शकना. ते आयडेंटिफाय आमी म्हणूंक शकना, ते आसूंक शकता. एक दुबाव म्हणजे समज आमी गेल्या नंतर विथ पी I आनी पुलीस थंय वचोन आमी ती इन्क्वायरी करतले आनी योग्य ते कारवाई करतले. रेजोल्युशन गांवच्या लोकांनी मांडला, तेजेर आमी एक्ट करता. तो भोमा मुसलमान म्हणटा ते टेनंट चड आसा काय कशें कितें आहा तो? टेनंट चड आसा. ते आमचे मेन जे आमचे गोंयकार मुस्लीम आसले पळय, ते बाबडे आपल्या पोटा खातीर चडशे भायर आसा आनी तेंची घरां आसा पळय, ती तेंच्यांनी कितें केलां, रेंटेड केल्या आनी चडशे 80% लोक ते रेंटेड आसा. आनी जे बाकीची घरां फुडें आतां नवो वाडो जाला पळय, तेंच्यांनी ती विकती घेतल्या आनी तेंच्यांनी रेंटेड दवरल्या, म्हणून ते चड व्हडलोसो लोक पब्लीक थंयसर चड जाल्या. आतां हे इलिगल एक्टिविटी येता आसतले, सो अशें तुमच्या नोटीसान पंचायतीच्या पयलीं? पयलीं आसा, पेपरारूय आमी आयकलां आनी अशें इन्सिडंट एक रेप केस जाले, आमी थंयसर पर्सनली वचोन हें केलें. पूण ते ते रेप करतू कंप्लेन करतू तेंचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसा अशें म्हणटा, पूण ते मायनर ते चेडूं आसल्या कारणान ती केस ती ताका अरेस्ट जालो आनी थोड्या दिसांनी सुटलो. पूण ते दोगांचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींगाचेर रेप जालो अशें तेणी सांगलें. ड्रग्साच्यो केसी म्हणटा थंय आसा म्हणटात ते, सो आतां ते आमी फायंड आवट करता न्हू, पूण आमी आयकूंक येता आमकां ड्रग्साचे गांजा मिंजा थंय यूज जाता, ते आमकां ग्रामसभेन लोकांनी सांगलें, तेजेर आमी आतां एक जातले. आनी हायवेचेर कितें उलयल्या? इन्स्पेक्शन करतले तुमी थंयचो? हय हय हय, रेप केसीन, रेप केसीन. ते बांगलादेशी म्हणून अरेस्ट जाल्ले. बांगलादेशी म्हणून ते कलकत्ता बांगलादेश ते बाउंड्रीचेर, ते एड्रेस सारकें सांगिना. सो हायवेचेर कितें जालें दिसता? हायवेचे आमी ते फूल जितली एक्विशन जाला जागा, जी आतां एक्विशनाक कितली गेल्या आनी ती कितली घरां गेल्या ती आमकां माग लोकांच्या डिमांडा प्रमाणे मागतले. आनी जी आमची लागजरी ती सर्वे नंबराचेर नोटिफायड जाल्ली आनी जी उरल्या आतां एक्विशन जावन उरल्या ती डिनोटिफायड करपाक लोकांचो डिमांड आसा, ते आमी मागतले. गेटीच्या डिनोटिफायड जावन आमकां संदर्भात येवची म्हणून. गेट गेटीच्या संदर्भात जेटीचे आमकां कांय येवना. आतां समज येयलें जाल्यार ते आमी लोकांच्या फुड्यान दवरतले आनी डिस्कस करतले आनी जेटी ही आमकां नाकाच. आयज सगळीं कामां आमी पंचायतीन 4 वर्सां जालीं ठराव घेत आसा, पंचायतीक फॉलो घे घे म्हणून सांगत आसा. प्रत्येक तोच विशय घातता हांगासर. ते कितलेशे ठराव आमी मांडले, बाबा आमकां ह्या गांवांच्यान तो नाका, आमकां बायपास जाय. पूण सरकार हे पंचायती कडेन कित्याक लक्ष दिना आनी कित्याक तांकां परतें उत्तर दिना हेजें आमी तर कांय सांगूंक शकना. लोकांनी पंचायतीन आपलें घराणें मांडलें आनी तेंच्या मार्फत इवन आमी आमचो आमदार आसा पळय तेका तेजे कडेन पसून मांडलें, पूण आमदारान आमकां 3 साडे 3 वर्सां जावन येयलो, सगळें प्रोसिजर कंप्लीट जालो आनी येवन अशें लोकां गोंयच्या लोकां समोर सांगलें की आपणाक पंचायतीन सरपंचान सांगलें म्हणून आपणें तो रस्तो हांगा घातलो म्हणून. म्हणजे हेजो अर्थ असो जाता की हो जो रस्तो एलायनमेंट हांगा घातला तो एक आमदार सांगता म्हणून तेज्या इशाऱ्याचेर आनी खंय तरी पंचायत, आतां सरपंच म्हणल्यार पंचायत येयली, आतां पंचायत आतां तुमी आयकला, तुमकां तो सांगता की आमकां परतें उत्तर दिना, आमी लोकां बरोबर आसा. तुमी लोकां बरोबर आसा जाल्यार हें उत्तर एमएलए कडल्यान कशें येयलें की आपणाक सरपंचान सांगलें? म्हणजे आमी म्हणटा एक सरपंच म्हणल्यार पंचायत, बरोबर? सो प्रोसिजर फॉलो करिनासतना जर हो रस्तो घातलो एमएलएन जाल्यार आयज एमएलए आमकां परतें आमचे कडेन ते करेक्शन करपा खातीर आमकां मेळचें पडटलें. Bureau report, Gomantak TV. राज्यात सध्या गवे रेड्यांची धुमाकूळ चल्ल्या. रस्त्यार गांवांनी गवे रेडे मेकळेपणान भोविल्ले दिश्टी पडटात. गवे रेड्यांच्या दबक्यान ह्या आदीं लोकांक मरण आयलां, तशेंच गंभीर जखमी जाल्यात. देवळे मानशेर वाठारांत गवे रेड्यान 45 वर्सां पिरायेच्या बायलेचेर अचकीत हल्लो केल्ल्याची घडणूक मुखार आयल्या. ह्या हल्ल्यांत बायल जखमी जाल्या, तिचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष बदलपाचो निर्णय हो हायकमांडान घेतला. हे विशीं बरेच दीस चर्चा सुरू आशिल्ली अशें काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे यांचें म्हणणें. प्रदेशाध्यक्ष पदावेल्यान पाटकाराक काडून उडयतना पक्षान आपल्या कडेन चर्चा करूंक ना, आपल्याक विश्वासात घेवंक ना अशें दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी म्हणिल्लें. हे विशीं ठाकरे हांकां प्रश्न विचारिल्लो तेन्ना तांणी जाप दिली. पळयात पुराय बातमी. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष पदावेल्यान अमित पाटकाराक काडून उडयिल्ल्यान बाणावले एका कार्यावळीक आयिल्ले दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांकां घेराव घालून तांकां जाप विचारली. प्रदेशाध्यक्ष पदावेल्यान पाटकाराक काडून उडयतना पक्षान आपल्याकडे चर्चा करूं ना, आपल्याक विस्वासात घेवंक ना. पत्रक आयले उपरांत आपल्याक हाची म्हायती मेळ्ळी, आपल्याक हाची कल्पना नाशिल्ली अशें कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी सांगिल्लें. Why Mr. Girish Chodankar was asked to resign in 2022? Because he was inefficient. If he was inefficient, how suddenly he became efficient now just 6 months before election? Yeah. What is going And on? Somebody who was doing the hard work, he's just come and ready to eat the biryani. Neither was I consulted, nor I have been asked, and I am not aware. I only came to know last night when somebody sent me that copy of it. That's all. And I don't lie. This is an honest answer. Nobody has asked me. म्हणल्यार काँग्रेसीन एफपीचो व्हॅल्यू ना. No. What is this now? मजगतीं, कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हे पक्षाचे ज्येश्ठ फुडारी. विरियातो हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिवचो अशी मागणी जाता काय ना हे विशीं आपल्याक म्हायती ना अशें काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांचें म्हणणें. हो निर्णय हायकमांडान घेतला. प्रदेशाध्यक्ष बदलपा विशीं फाटले कितलेशेच दीस चर्चा सुरू आशिल्ली अशें ठाकरे हांणी सांगलें. आयकात. ते दबाव टाकतायत की खासदार पदाचा राजीनामा द्या म्हणून, की आपल्याला विश्वासात घ्यायच्या अगोदर अमित पाटकरांना त्या पदावरनं काढलं म्हणून. काय आहे सर तथ्य त्याच्यामध्ये? नाही, मला काही माहिती नाही या संदर्भातली. कॅप्टन विरेटो सिनियर लीडर आहे आणि सगळेच जण प्रमुख आहेत. मत विचारात घेतलं त्यांना, ते माहित आहे हायकमांडला. त्या संदर्भात ते बोलले नाही बोललेत, ते दिल्लीला असेल ना. नाही, ह्या संदर्भामध्ये बऱ्याच दिवसांची चर्चा चालू आहे, असं नाही, आधी चर्चा चालू आहे. आणि हे माहित होतं सगळ्यांना, ज्यावेळेला डेप्युटेशन गेलं होतं बेंगलोरला, त्यावेळेला त्यांच्या समोर प्रेसिडेंटनी सांगितलं होतं, मी सही केलेली आहे. असेल तर कधी घ्यायचं काय घ्यायचं ते वरिष्ठ पातळीवरून ठरतं ना. ओके, पण विर्यातोनं याची काही कल्पना दिलेली होती सर, असा असा आम्ही निर्णय घेतोय म्हणून? नाही, त्याची कल्पना सगळ्यांना दिले देतं अशी पद्धत नाही आहे. त्याच्यामध्ये सगळ्याची चर्चा केली जाते. कोणाचं पॉझिटिव्ह असतं मत, कोण निगेटिव्ह असतं, ती चर्चा केल्या जाते. दुसरे वटेन 2027च्या वेंचणुके खातीर आमी तयार आसात. काँग्रेसीत नेतृत्व बदल हो पक्षाचो अंतर्गत विशय आसा. आमचे ज्येष्ठ फुडारी ह्या विशयाचेर चर्चा करून योग्य उपाय काडटले अशें खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीसान सांगलें. सो हे सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी तशें आसा. We are ready. Election येता तेन्ना पळोवया आमी कशें जातलें पळय तें. We are ready to fight and form the government. आमचे इंटरनल पॉलिटिकल पार्टीचे आमचे इंटरनल इशू आसा. ओके, पळय, I am sure आमची पार्टी लिडरशीप हें एड्रेस करतले. कितें पळय इशूज आसा ते म्हाका दिसता सारके एड्रेस करून सॉल्व करतले. कित्याक आमची पार्टी लिडरशीप आसा, दिल्ली हायकमांड आसा, सो हे तांचे अंडर कितें डिसिजन जाता ताजेर आमी कांय उलोवंक शकना. पळय, सगळे फॅमिलीन कितें तरी थोडे फावट मिसअंडरस्टँडींग आसतात. ओके, आनी ते फॅमिलीचे भितर, पार्टयेचे भितर हें सोल्युशन काडटले. Bureau report, Gomantak TV. Revolutionary Goans पक्षातले अंतर्गत वाद आता मुखार येवपाक लागल्यात. पक्षाचे केंद्रीय कार्यकारी बसके वेळार आमदार विरेश बोरकार आनी पक्षाचे खजिनदार अजय खोलकार हांचे मदीं शाब्दीक वाद जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. 5 वरां चलपी हे बसकेत आरोप आनी प्रत्यारोपांची कोफुसाव जाली. ह्या बसकेत नेमके कितें घडलें तें पळयात. तुका अजय सांगा पार्टी सोडून वच म्हण सांगला, अशें म्हटलं की पार्टी सोडून वच. आमदार आमचो तेका आमी मोगान उलयता, तेका रागान तशें तशें तशेंच उलयता आमी, तशें कांय ना तें. तेन्ना आमदार म्हणटा आमी सगळे तेच्या काळजान, आमच्याय काळजान तो आसा. आनी गोंय राखपाक समज जाय नाल्यार आमी सगळ्यांनी आपले म्हणजे सगळे भेदभाव सगळे सोडून आमी ते येवन हें काम करचें पडटलें, हें तरी म्हाका दिसता. शेनवारा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या कार्यालयात जाल्ले केंद्रीय कार्यकारिणी बसकेक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पक्षाच्या सुचोवण्या प्रमाण आमदार विरेश बोरकार हे बसकेक हजर आशिल्ले. पूण हे बसके वेळार बोरकार आनी सीईसी वांगड्यां मदीं खास करून खजिनदार अजय खोलकार हाचे मदीं खर तोंडी वाद जालो. ह्या बसकेक बोरकारान सांत आंद्रे मतदारसंघा सयत राज्यभरांतल्या कार्यकर्त्यांचे प्रश्न मांडले. पक्षाचे काम करपाचे पद्दतीचेर प्रश्न उप्रासतना तांणी कार्यकर्त्यांच्या दुबावाक जाप दिवपाची मागणी मागणी केली. दुसरे वटेन बोरकारान मांडलेल्या प्रश्नाचे जाप फुडले बसकेत दितले अशें अजय खोलकारान स्पश्ट केले. पूण बसके वेळार दोनूय फुडाऱ्यांनी तू तू मे मे जाल्ल्याचो व्हिडिओ उजवाडाक आयलो. मजगती पक्ष बंद करपा विशीं आदले चर्चेचेरूय वाद निर्माण जालो. दक्षिण गोंय विभागाच्या पदाधिकाऱ्यांनी सीईसीन कामगाराक विश्वासात घेवंक ना असो आरोप केला. तशेंच कांय निर्णयाचेर तांणी नाराजगी उक्तायली. बसके उपरांत उलयतना आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हणलें, पक्षाचे वाद सोशल मिडियाचेर व्हरप योग्य ना. संवाद आनी चर्चा करून मतभेद सोडोवपाक जाय असो ताचो युक्तिवाद आशिल्लो. तेच बरोबर पक्ष अध्यक्ष पदाविशीं विचारले तेन्ना बोरकारान आपूण दावो करना अशें स्पश्ट केलें आनी बरो काम करपी फकत पक्ष अध्यक्ष जातलो अशेंय सांगलें. एकूणच विधानसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर आरजी पक्षा भितर वाडत आशिल्लो अंतर्गत संघर्ष आता मुखार येवपाक लागला. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा भितरलो हो अंतर्गत वाद फुडल्या दिसांनी कितें राजकीय वळण दितलो हाचेर लोक आता लक्ष दवरून आसात. आमचें क्लेरिफिकेशन कितें आसा पळय, क्लेरिफिकेशन आमी दिला आनी सगळे जे मुद्दे आसा ते मांडल्या. हांवें रिटर्न एप्लिकेशनूय केला आनी रिटर्न लेटरूय तांकां आमी आमच्या सीईसी बॉडीक दिल्ली आसा. सगळे पॉयंट्स आमच्यानी मांडल्या आनी पार्टी कशी फुडें व्हरपाची हेजे बाबतींतूय उलयल्ली आसा. सो हे जे मुद्दे आसा हे परत सीईसी आपूण म्हणटा की डॉक्युमेंटेशन कितें आसा ते काडटले आनी त्या भशेन म्हाका दितले. ते परत फुडें कितें आसा तें डिसिजन जातलें. सांगला पार्टी सोडून वच म्हूण सांगला. सगळें सुशेगाद जाला. आतां कितें आसा तें म्हाजें क्लॅरिफिकेशन हांवें दिल्लें आसा. एज पर क्लॅरिफिकेशन जे सीईसी बॉडी आसा कित्याक थोडे पॉयंट्स रेज केल्ले सो ते हांवें क्लियर केल्ले आसा, तेंकां सांगलेलें आसा, मुद्दे मुद्दे कितें आसा ते सांगलेले आसा. पळय आयज जे सीईसीन आपयल्लें आनी ऑफीस बेररान सांगलेलें की म्हाका मेळोंक जाय आनी डिस्कशन करपाक जाय. खुबशे प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थीत केल्ले. आमच्या ब्लॉकाचेय आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय रेज जाल्ले आनी ब्लॉकांनी मिटिंगेक आपयल्ले, जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा हे मांडलेले आनी तेंच्यांनी मिटिंगूय मागलेली. सो हांवेंनूय तांकां थोडे प्रश्न मांडलेले की मिनिट्स ऑफ मिटींग जाय, बाकीचे जे डिटेल्स आसा एज पर that हांव क्लेरिफिकेशन दिवपाक शकतलो. सो ते मुद्दे जे आसा ते हांवें सगळे हांगा मांडलेले आसा आनी फुडलें कितें आसा कित्याक आयज जनरल डिस्कशन जाल्लें आसा, सगळें आमचें आयकून घेतलां तेंचे कडल्यानूय येयल्या. सगळ्यांनी आमचे सीईसी मेंबर्स आसा तेंच्यांनी कॉपरेटीव कितें आसा तें उलयल्लें आसा. हें फुडें कितें आसा तें आमी फुडें तुमकां सांगतले कित्याक परत what ever सीईसीचे मांडल्या जावं ऑफीस बेरांनी कितें हें केल्लें आसा तेजेर कितें फुडें उलयतले तें म्हाका दिसता फुडें सांगतले. कशें आसा अशें वयर सकयल सदांच जाता, कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा. सगळ्याच पार्टीच्या भितर मातशें तरी बोवाळ जातलो, पूण सगळे बरे भशेन तें निभोवपाक जाय, बरे भशेन तें फुडें व्हरपाक जाय. आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकटे जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गोंय गांवागांवांनी वयता आनी गांवागांवांनी जाणून घेता. प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट आमी राखपाक जाय, व्हॅल्यू दवरपाक जाय आनी तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतलें तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावन तें काम करचें पडटलें आनी त्या तरेन आमी उलयल्लें आसा कशें आमी हें करपाक शकता. सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक ऑलरेडी हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आनी एज पर that letter आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आनी बाकीच्यांनी आपणाची तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या. जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेंय आमी क्लेरिफिकेशन दिल्लें आसा. आमी केन्नाच म्हटल्यार हांवें तरी केन्नाच म्हणूंक ना की हांव प्रेजिडेंट जावपाक सोदता म्हणून. आमकां सदांच जाय की कोणूय आमचो जो रेव्होल्युशनरीज आसा जो बरें बरें काम करता आतां कोणूय जावंक शकता, हांव तें म्हणना, पण सदांच जेन्ना काम करता तेन्ना एकूच दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करपाक जाय की फुडलें गोंय जें आसा हें गोंय राखपाक आनी गोंय राखपाक समज जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी आपले म्हणजे सगळे भेदभाव सगळे सोडून आमी एकटे येवन हें काम करचें पडटलें हें तरी म्हाका दिसता. ना पळय तशें काम पळय तेंची हेल्दी आर्ग्युमेंट जातात दिसता तो हेल्दी दिसतालें बाबा तें. हेल्दी आर्ग्युमेंट. सो आमी आमकां अशें जातलें म्हणून. ओके अजय, आतां मनोजाचेर खुबशे क्वेश्चन येतात आनी काय पूण पार्टीन ना, पूण तेणें खंय तरी हेजें उत्तर दिवपाक जाय अशें दिसता तुका? तेणी कितें आतां क्लियर केलें आनी आमी ते आयज सगळें ते डिस्कशन जावपाचें आसलें. मात आमदारान सांगलें आपूण ते डिस्कशनाक इनवॉल्व जायना कित्याक हे डॉक्युमेंट मेळना शिवाय. सो आमी आमदाराक रिस्पेक्ट दिला की तुका तुका ते डॉक्युमेंट मेळटकीच आमी फुडलें डिसिजन घेतले. टीव्ही गोंयांत तिसऱ्या जिल्ह्यांत मुख्यालय स्थापन करपाचो विशय परत एक फावट चर्चेत आयला. समाज वावुरपी दत्तराज राव देसाय हांणी तिसऱ्या जिल्ह्याचें मुखेल कार्यालय कुडचडें हांगा स्थापन करपाची मागणी केल्या. ते खातीर लोकांनी वेगळी मागणी करपाची गरज ना, पूण भौगोलीक आनी प्रशासकी सोयी मतींत दवरून सरकारान थेट निर्णय घेवचो अशें मत तांणी उक्तायलें. पळया. थर्ड डिस्ट्रिक्ट कुडचड्यार जावची म्हणून लोकांनी डिमांड करपाक एक्चुअली गरज पडपाक नाका आशिल्ली. कित्याक लागून सगळो आमगेलो कुडचड्या वेली समज तुवें जागो पळयलो, जागो म्हळ्यार ओवरऑल स्पेस पळयली, मागीर तुवें कनेक्टिविटी जर पळयली म्हळ्यार धारबांदोडा धर तूं, सांगें धर तूं, केपी धर तूं, काणकोणच्यान म्हण तूं सेम पडटा ऑलमोस्ट, मातशें एक 4 किलोमिटर पयस पडटा. ह्यो जर सगळ्यो जर फॅक्टर जर पळयले जाल्यार आमी डिमांड करून हें करच्या परस गोवोरमेंटान डिसायड करपाक जाय की Curchorem is the only place wherein they can have district headquarter. कित्याक आमी जर सगळे जर पळयले आतां आमचे कुडचड्यार फाल्यां जर एक फुटफॉल वाडटलो डिस्ट्रिक्ट कॅपिटल म्हणटकच, म्हणल्यार सगळे जे मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, ही ती ऑफिसां आसा ती सगळीं कुडचड्यार येतली. सो जर ही जर इतलो जर केप्यां जर हाडलो आनी केपेचेर जर इतलो आमी वजन घातलें जाल्यार केपें एज अ टावन ताज्यान तें मॅनेज करपाक जातलें अशें म्हाका तरी दिसना. आनी Quepem also there is no scope for improvement, कित्याक केपें तुमी चारय सायड पळया, तिळामळ सायडीच्यान गेल्यार थंय तुका दोनूय वटेच्यान शेतां, so there is no scope for development. मागीर त्या वटेन तुमी बाळ्ळी वता त्याय रस्त्यार तुज्यान कांय करपाक येना, दुसरो म्हणल्यार पाड्डेच्यान वता थंय तुज्यान कांय करपाक येना. So it is first only Quepem. आमी कितें गव्हर्मेंट काम आसलें आमकां केपेंच वचचें पडटा सद्या. So Quepem right now also it is सामकें कंजेस्टेड जावन आसा. तातूंत भितर डिस्ट्रिक्ट कॅपिटल करप म्हणल्यार म्हाका दिसना Quepem will be able to manage it. On the contrary कुडचड्यार जर तुमी पळयलें आमच्या डिस्ट्रिक्ट आमचें हॉस्पिटल रेडी आसा, स्टाफ बीत ना, that we can manage later. बस स्टॉपा लागून आमी एरिया दवरिल्ली आसा, रवींद्र भवन धर तूं, बाकीची जी फॅसिलिटी आसा, रेल्वे स्टेशन धर तूं, मागीर बाकीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटी आसा त्यो कुडचड्यार इजिली अवेलेबल आसा. आनी for Curchorem also there is lot of scope for improvement. म्हळ्यार कितें, तूं आमच्या शेवण सायडीन गेलो थंय आमची वेकंट प्लेस आसा, काकोडे सायडीन आयलो थंय एरिया आसा, बाणसायच्यान गेलो थंय वाडोवपाक मेळटा. So Curchorem can expand wherein Quepem ते एक्सपांड जावपाक शकना. सो लोकांनी सांगलें तो डिमांड हांव 100% ताका सपोर्ट करता आनी कुडचडे म्हणटा तें करचें अशें म्हाजी आशा आसा आनी गव्हर्मेंटान लक्ष घालून कुडचडेच हेडक्वॉर्टर जाता इतले बेगीन डिक्लेअर करचें. गिरीश चोडणकर आनी प्रदेश अध्यक्षपदाचो ताबो घेतल्या उपरांत काँग्रेसीत नव्या पदाधिकाऱ्यांची नेमणूक जाल्या. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन हिमांशु तिवरेकर हांकां आपल्या सोशल मिडिया खात्याचो संयोजक, ग्लेन काब्राल हांकां कुमारजुंवें ब्लॉक काँग्रेस समितीचो संयोजक जाल्यार सूर्यकांत गावडे हांकां सांखळे ब्लॉक काँग्रेस समितीचे संयोजक म्हणून नेमणूक केल्या. भाजपचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी तरणाट्यां वांगडा संवाद सादलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांची नेतृत्व कामगिरी आनी मन की बात हांचें म्हत्व सांगलें. बोर्डा सिल्वर आउल कॅफे हांगा महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर मन की बातचें थेट प्रक्षेपण जालें. तरणाट्यांनी मन की बाताचो 134वो भाग एकठांय पळयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन मांडिल्ल्या विचारांचेर चर्चा केली. मेहसाणा गुजरात आनी पयरचे कॉर्पोरेशन इलेक्शनाक ताका तिकेट दिलें आनी ताका तो निवडून आयलो. So it is not just कितें उलयतात हें तोंडान उलयतले आनी डिलिव्हरी कांय ना अशें केन्नाच जावना. आनी म्हणून प्रावडली हांव आयज सांगता तुमच्या फुड्यान उबो रावन की आमचो प्रायम मिनिस्टराक कोणाक अजून कापोस्ताद ना अशें बोट दाखोवपाक की बाबा फटींग की ताणें कितें तरी स्कॅम केला कितें तरी हें आसा, कोणाक कापोस्ताद ना. नॅरेटीव सगळें कितें आसूं, ताजें अख्खें जें कॅबिनेट आसा त्या कॅबिनेटाचेर सुद्दां एकल्याक सुद्दां कापोस्ताद ना बोट दाखोवपाक की फलाना हें जालां तें जालां. हाजे पयलीं सगळ्यांक खबर आसा. मे बी तुमचे एजीन कदाचित तें बोफोर्स कोर स्कॅम आनी बाकीचे व्हडले कोणें आयकून आसतले. आनी म्हणून तुमी जर कोण एवरेज 30 जर आसा 30 वर्साचे जाल्यार मायनस फाटली जर 15 वर्सां जर काडली जाल्यार त्या टायमाचेर 15 वर्साचे आसतले एसएससीचे कडेन. त्या एसएससीचो टायम आसता त्या वेळाचेर कोणाक पडोन सुद्दां वचून आसतलें कितें कितें चल्लां तें. पूण आतां आमी फ्रॉम 2014 ऑनवर्ड्स टू हे 12 वर्सां आमी हें सगळें पळयता. पण you just go through the history फाटले जर समज काडून पळयता. आनी म्हणून आयज हें समरायज करतना इतलें की तुमकां आयकलें तें तुमी स्प्रेड करपाक जाय आनी स्प्रेड करून मोदीजीचें हें विजन जें आसा तें विजन फुडें व्हरपाक लागून आमकां हेल्प करत जाल्यार म्हाका दिसता आमी जें चिंतलां की सुप्रीम लिडर जर leader not as a Narendra Modi, supreme leader जर कोण जातलो जाल्यार इंडिया जातली. I urge all the आयज आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन मन की बात ह्या माध्यमान आमकां संबोधीत मिन्स एड्रेस केला. And I would like to request every youth that they should remove some amount of time, which is just half an hour, every last Sunday of every month and listen to our Honorable Prime Minister. Because at times we feel that we know everything, but it is through such means and such interactions that we get knowledge that we would otherwise not get. There are certain instances that we feel that we know a lot, but we do not know. And through such platforms, I actually thank our Honorable Prime Minister for giving us such a platform where we can interact and even increase our general knowledge with respect to small, small minute factors. He has appreciated our Goans in many episodes of Man Ki Baat. उपाय येवजण करून लेगीत कोयर काय मुळगांव पंचायतीची फाट सोडिना. बगल मार्गाचेर तर कोयराची समस्या गंभीर आसा. कोयराचेर आळाबंद हाडपाक बगल मार्गाचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा आनी जाळी लायिल्ली, मात कोयराचेर आळाबंद सोडाच वयल्यान कॅमेरा आनी जाळीच गायब जाली, देखून परत कोयराचो प्रश्न उप्रासला. दोडामार्गाच्या दिकेन वचपी मुळगांवच्या बायपासाचेर कोयराचो प्रश्न दिसान दीस गंभीर जायत आसा. मुळगांवा जंक्शना कडल्यान सुमार 1 किलोमीटर अंतराचेर बायपासा कुशीक कोयर उडोवपाचे प्रकार चालूच आसात. सध्या ह्या वाठारांत सुक्या वांगडा ओलो कोयर साचला. हो कोयर कुसून थंय घाणी लेगीत पडल्या. ह्या कोयराच्या प्रश्नाचेर आळाबंद हाडपा खातीर पंचायतीन बगल मार्गाचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा लायतनाच बगल मार्गा कुशीक जाळी मारिल्ली, मात कॅमेरे आनी जाळी गायब जाल्या, देखून कोयर उडोवपाक परत रान मोकळें जाला. ते उशीक बी सारको कोयराच्यो राशी आहा, तुजें मत कितें? ह्यो कोयराची राशी जाल्ल्यो आसा पळय, त्यो म्हणल्यार पंचायतीन त्यो काडून घेवपाक जाय, कळ्ळें? ते आनी हांगा येवपा वचपाक सामके त्रास जाता. एक प्रकारची घाण येता. ते घाणीन सामकें येवपाक आनी वचपाक नाका जाता. आनी पंचायतीन कितें तरी ते देखरेख दवरून हांगा जो सीसीटीव्हीचो हे लायल्लो एक खांबो आसलो आनी ते सीसीटीव्ही वर्कींग आसली, तो खांबोय ना. आनी त्या शिवाय तेंच्यांनी एक नेट मारलेलें हांगा, ते नेटूय गायब जालें. तेन्ना पंचायती सारकी योग्य ती देखरेख दवरून ते कचऱ्याची विल्हेवाट लावची अशें हांव मागता. तो म्हाका दिसता सीसीटीव्ही कॅमेरा गायब जालो. गायब जालो. कोणी केलो? केलो आतां काय सांगूंक शकना. पूण हांगासर एक कोयराचो प्रॉब्लेम कायम आहा न्हू? कायम आसा. हांगा आसा आनी फुडें आसा पळय, ते मयेकारालें घर आसा, तेज्या आयल्यान तोच प्रॉब्लेम आसा. ते टू व्हिलरीन हाडटा, फोर व्हिलरीन हाडटा आनी ते कचऱ्याचे पिशवी आसा पळय, ते उडयता. हो कोयर म्हाका दिसता कोण उडयता असो दिसता म्हाका. हे बिगर प्रांतीय तेंचे भाडे करून म्हणून दवरल्या पळय, तेंची कामां. आनी गाडयेंतल्यान येता वयता. गाडी करून घरांतलो कोयर हाडटा. जाका जागो दवरपाक जागो ना पळय, त्या हाडटा आनी हांगा ओपन जाग्यार उडयता. हेच्या पासून घाणी पडल्या न्हू? हय, ते वचून घाणी पडल्या. तुजी मागणी कितें आसा? माझी मागणी आसा, हेची योग्य ती कारवाई करची. जाय जाल्यार एक दीस वॉचमॅन दवरपाचो आनी ते पळोवपाचें खरोच कोण तरी उडयतात. ठरावीक वेळेंतूच ते उडयता रातचे हाडून. मागीर तेजे वॉच दवरून कारवाई करची. हय, वॉच दवरून कारवाई करची. त्या शिवाय बंद जावचो ना. जावचो ना. आनी हांवें अशें टू व्हिलरवाल्यांक दोगांक धरलेले आसा, कळ्ळें? आनी तेन्ना तांकां सांगलें, स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिली. तेंच्यांनी ते स्वता मागीर ते पिशव्यो घेतले आनी ते व्हरून दुसरे कडेन उडयले. पंचायत म्हाका दिसता हेजेर तितलें बारीक लक्ष दिना. ना, दिना, दिना. आपलें काम करूंक जाय म्हणून करता. हय, करूंक जाय म्हणून. पूण आतां म्हाका एक सांग, घरांनी घरा घरांनी कोयर व्हरतात ते? खंयचे आं ते सगळ्याच घरांचे कर ते एकठांय करिना अशें लोक सांगता, पूण आमच्या घरा कडेन येता, कळ्ळें? आतां बाकीच्या घरा म्हणजे हो सादारणसो हो म्हाका दिसता हे बायपासाक जो हो कोयराचो प्रॉब्लम आहा, ते सादारण कितली वर्सां जातली? कमीत कमी 3-4 वर्सां हे सारकें आसा. चालू आसता. हय. हो बायपास एक्सटेंड केला पळय, तेन्नाच्यान तो प्रकार वाडलो कर उडोवपाचो. आनी म्हाका एक सांगपा, मदीं ते आतां जाळी मारले तेन्ना मातशें कमी आसलें. कमी आसले, हय. म्हाका दिसता सीसीटीव्ही आसली पळय, तेन्नाय कमी आसले. तेका लागून तो एक्चुअली ते कॅमेरा बी चोरलो म्हणटकीर आसा ते हे स्क्रॅपवाल्यांचीच कामां आसतली. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये मेरी पहचान और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो